सेटिंग दिसता मरे आता एकटो कोण आसा भितर तुम्ही पळोवना आता कोण आसा तो तुमकां येवन सांगले मरे तुमकां येवन सांगले आता एकटो कोण भितर रावला आमी सगळे जॉईंटली 26 जाण भायर सरले आणि ओदो बसून जेन्ना आता असेंब्ली आमकां उरपाक जाय लोकांचे प्रश्न आमकां मांडपाक जाय हांगा अशें येवन सांगता की कटेल जाता बाकीचे कडेन आतां महाराष्ट्रान व्हडली असेंब्ली चलता बाकीचे स्टेटीन चलता हेच्या पयलू अशी असेंब्ली चल्लेली आसा आनी हे कसलें रुलींग म्हटल्यार तुमी असेंब्ली कटेल करपाचे जो आख्खे डिमांड जे आसा हे फुडले आमचे डिमांड्स आसा ते उलोवपाक जाय आसले आमकां मांडपाक जाय आसले कट मोशन आसा बिलां आसा ती उलोवपाक जाय आसली ही उलोवंक दिना म्हटल्यार असली कसली सेटिंगां चलता तुमी सगळ्यांनी पळयल्या कितें चल्लां तें तुमचे आता 7 जाणांचो लायक भितर रावलो तो सेटिंग म्हणटा तुम्ही डेफिनेटली हांव डायरेक्ट सांगता तेच सेटिंग न्हू तुमकां दिसना आयज थंय एप्रोप्रिएशन तो एकटो कित्याक उलयता सगळ्यांनी हांगा रावंक जाय आसलें न्हू 7 हांगा रावपाक जाय आसलें विरोधान आमी आसा आमी रुलिंगान ना ते रुलिंगाचे आयकोवपाक आमी विरोध करपाक आसा आनी विरोध आमी एवरी टायम करता आनी एवरी टायम जेन्ना आमी विरोध करता तेन्ना एकटे रावपाक जाय आयज थंय एकटो भितर रावता आनी आमी सगळे भायर आसा अशें जायना सगळे वांगडा रावपाक जाय